Sir, आयज तुमकां members officials of CII and GSI मेळपाक गेल्ले. So what has been the discussion? What you have told them? Obviously, हेच्यानी हांव सगळ्या मेळत आसा. People from the local chapter of Confederation of Indian Industry, the president of that association, Swati Salgaonkar, she met me along with all the other members of the CII. Also, GSI led by their president Damodar Kochkar, they also met me. Various issues regarding industry were discussed. As pointed out by them, and rightly so, industrial scenario in Goa has not been a very happy scenario. We have not had people coming in to invest and industry coming to Goa. आमकां हे बेकारसाणी वा अनएम्प्लॉयमेंट जे आमी म्हणटा सॉल्व करपाक जाय तेन्ना इंडस्ट्री हांगा येयल्ली जाय. आतां हांव सगळ्यां कडेन जे आमी स्टेक होल्डर्स म्हणटा तेंचे कडेन सजेशन आनी सूचना घेयत आसा. आमी कितें करपाक जाय, वेर वी आर लॅकिंग, आमी कमी खूंय पडटा हें हांव सगळें तांकां विचारीत आसा. आनी ताका लागून ही चर्चा जायत आसा. हाल्ली हांव म्हाजे इंडस्ट्री सेक्रेटरी, मागीर डायरेक्टर इंडस्ट्रीज, मागीर इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्डाचे अधिकारी, all of them I have been meeting exactly for the same purpose, to know and understand आमी कितें शॉर्ट टर्म, कितें लॉंग टर्म, कितें मिडियम टर्म आमी करपा जाय आनी सरकारा कडेन तेंची अपेक्षा कितें आसा. आनी ताका लागून CII एज वेल एज GSI आज ते मेळ्ळे. आनी हांव समजता इट वॉज अ वेरी फ्रुटफूल डिस्कशन. पयलें म्हणल्यार जे खरें डिजर्वींग इंडस्ट्री आहा, आमचे गोंयकारांची इंडस्ट्री आहा गोंयांत इतलीं वर्सां, वेगळे वेगळे इंडस्ट्रियल इस्टेट आसा, बऱ्यो चलता, तांकां एक्सपान्शन सुद्दां करपाक जमीन मेळनासली, कांय तेंच्यो डिफिकल्टी आसा. आमच्या गोंयकारांक पयलो चान्स मेळपा जाय आहा ते इंडस्ट्री एक्सपांड करपाक. दुसरें, नवीन इंडस्ट्री कित्याक येयना, तेंच्याय जमनी लागून इश्यू आसा. तांकांय लँड मेळना, जायत्यो फेसिलिटी मेळना. मागीर कंडिशन्स इन इंडस्ट्रियल इस्टेट, इट इज रियली पॅथेटीक. तेंचे रस्ते सारके ना, स्ट्रीट लायट चलना, तेंचे झाडां वाडलेलीं आसा, म्हणजे देर इज नो मेंटेनन्स एट ऑल इन द इंडस्ट्रियल इस्टेट. हे वेगळे वेगळे तेंचे इश्यू आसा. हे सॉल्व करपा खातीर ते म्हाका मेळ्ळले आसा. आनी तेंचें म्हणणें एकूच, जेन्ना आमी दुसरे स्टेटींनी पळयता, इंडस्ट्री सगळे व्हडली व्हडली नामनेची इंडस्ट्री आसा. मल्टी MNC म्हण नाका, मल्टीनॅशनल कॉर्पोरेशन्स म्हण नाका, ही सगळी ते स्टेटीन वयता जाल्यार आमच्या गोंयांत कित्याक येना, कोणूच कित्याक हांगा येना. सो हो बदल आमी हाडपा जाय. आनी तो बदल हाडपा खातीर कायद्याचो कितें आमी बदल हाडचो पडटलो. वेदर इट इज IPB रेग्युलेशन्स आहा ते चेंज करपा वा ट्वीक करपा पडटले. तेच भाशेन अंडर दीस आमचे IDC एक्ट जे आसा, खूंय बॉटल नॅक्स आहा, एक सादो ट्रान्सफर सुद्दां करपा तरी लोकांक त्रास पडटा. नॅचरली इट इज अ आर्टिफिशियल डिफिकल्टी. हे आमी काडपा जाय. ते दृश्टीन आमचें डिस्कशन जाली, चर्चा जाली. आनी तेंचें म्हणणें आसलें गेले 10 वर्सां ते स्ट्रगल करता. हांवें सांगलें हिंगा 10 वर्सां लागपा न्हू, जाता तितले बेगीन आमी हेचो सुटावो करया. आनी ताका लागून हांव एक सांगपाक सोदतां, हे ऑफिसर डायरेक्टर आसून दी, सेक्रेटरी आसून दी, IPBचे MD आसून दी ऑर CEO आसून दी, हे सगळे कामां लागलेले आसा. आनी हे कामां लागला म्हूण एक बरो निकाल जाता तितले बेगीन आमी आय वील गेट इट टू द टेबल. आतां डिटेल्स हांव दिवपाक सोदना आनी शकना, कित्याक अनलेस समथींग इज देर इन रियल कॉन्क्रीट टर्म्स आय डोंट वॉन्ट टू गीव. पूण एक खात्रीन हांव सांगपाक शकता, इंडस्ट्रियल सिनेरियो इन गोवा वील चेंज इन अ बीग वे. कित्याक हे हो नवीन म्हाका सब्जेक्ट न्हू. हांवें पयलेंय सांगलां तशें हांव पयलीं एकदां इंडस्ट्रीज मिनिस्टर आशिल्लो इन 1990. म्हाका हेजो अनुभव आसा. आनी आतां म्हाका अनुभव आसा कित्याक बॉटल नॅक्स आसले, कित्याक लागून सगळे अडचण्यो आयिल्ल्यो, त्योय हांव सॉल्व करतां. आनी ह्यो सॉल्व केलो म्हणटच थोड्याच वेळान म्हाका दिसता सगळे इंडस्ट्रियलिस्ट आसून दी, स्टेक होल्डर्स आसून दी, आनी आमच्या गोंयकारांकूय कळटलें की खरें बरे अर्थान हांगा इंडस्ट्रीज बऱ्यो इंडस्ट्रीज येवपा लागला, एनवायरमेंट फ्रेंडली इंडस्ट्रीज. आनी देर इज अ सॉर्ट ऑफ बी लायन ऑफ इंडस्ट्रियलिस्ट वॉन्टिंग टू कम टू गोवा. एक म्हाका सांगपा जाय, एक
न्यू बदल येवपा जाय. आतां गोवा कॅन बी द मेजर लॉजिस्टिकल हब because it is so well located. We have a second airport coming up. We have broad gauging of the railways taking place. We have a good port, multi nodal hub करपाक बरेच चान्स आहा. हें कित्याक जायना? आम एक सादें उदाहरण दिवपा म्हणल्यार when you just look upwards, Singapore आसून दी, Dubai आसून दी, these were desert areas. They have become major logistical hubs. Goa is blessed with everything, and by making it a logistical hub, to environment kind spoil करना, to kind hazardous industry आणना. Only you are handling goods manufactured in other places and sending it to the rest of the country or sending it to the rest of the world. हें तरी आमकडे करपा जायना जाल्यार आमी कमी पडटले. सो ताका लागून हें करपा खातीर पूर्ण जाता तितली प्रयत्न जी जावपा जाय ती हे सरकारा कडेन जातले. आनी हांव ऑल्सो हें सांगपा सोदतां की इन फॉर दीस आय ऑल्सो हॅव न्यू चेअरमॅन इन IDC, that is Reginaldo Lorenzo. We also had a chat. He also called on me, and I congratulated him for being the chairman, and he also has the same wavelength. तुमकां हो सिनेरो आमी बदलपा जाय. जाता तितली इंडस्ट्री गोंयान हाडून बेकारसाण आमी सॉल्व करपा जाय. So we have decided we will work closely together to bring about a change in the scenario.